तुमकां खबर आसा न्ही, आजकाल न्ही कोंबलुदात लँडाक लागून भरपूर वयर सकयल चल्लेले आसा। हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आसा की रस्त्या वयली सगळी जी घरां आसा ती मोडची म्हणून। सगळ्यान पयलीं नार्वेकर जेन्ना मिनिस्टर आसलेले त्या वेळार न्ही ताणें एक कायदो काडलो की ही घरां कशी वाचोवची। त्या वेळार सुद्दां न्ही कोंबलुदाताचे जे अटर्नी आसा जावं अध्यक्ष आहा त्या लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलें, ताका लागून ते थंयसरूच ठॅप जाले। दुसरी गजाल जाली, आमचे मनोहर पर्रीकर आसलेले त्या वेळार तेणे एक परत आवाज काढलो की आपल्याक सपोर्ट केल्या तुम्ही लोकांनी, तेन्ना तुमकां आपूण तुमची जागा तुमकां आनी सगळ्यांनी तुम्ही फायली तयार करच्यो म्हणून। फायली कश्यो तयार करपाच्यो जाल्यार त्यो फायली सगळ्यांनी तुमकां सांगता लाखा वयर लोकांनी प्रत्येक गांवांत लोकांनी आमच्या गोंयांत प्रत्येकानी फायली रेडी करून दिल्यो। फायली जेन्ना रेडी करून दिली, आता त्यो फायली गुड्ड्याक पडल्या। आता त्यो फायल्यो अश्यो गुड्ड्याक पडल्या आनी आता इतलो फायलींचो त्या काय उपयोग जावंक ना, कांयच तेणे करूंक ना। कित्याक तर कोंबलुदात लँडवाल्यांनी सांगले, हेंच्यांनी एक्सटेंशन वाडयला, हेंच्यांनी जाय तितले जागा आमची कोंबलुदाताची हाडयला। कोंबलुदात जागो हेंच्यांनी खंयच दवरलो ना, ताका लागून आमी ते दिना अशें म्हणूनूय मनोहर पर्रीकराची जी फायली ताणें मागलेले, लोकांची गर्दी पडलेली। फक्त गव्हर्मेंटाचे स्टॅम्प पेपर गेले, गव्हर्मेंटाक फायदो मातसो जालो, स्टॅम्प पेपर गेले आनी दुसरे कोड फी स्टॅम्प गेले आनी बाकीचो गव्हर्मेंटाक फायल्यो काडल्या आनी त्या गुड्ड्याक मारल्या। आता हो आमचो दाबोलीचो आमदार सांगता की लोकांक हे करून दिवचें म्हणून, कितें लोकांची ती घरां जी आसा ती वाचोवची म्हणून। खंयच्या तोंडान सांगता हो प्रत्येक आमदार खबर आसा तुमकां गोंयांत, प्रत्येक 40 आमदार आपल्या आपल्या एरिया भितर न्हू लोकांक, जो लोक तेंचे कडेन ओपोजिशन काम करतात, जे लोक त्यांच्या विरोधान काम करतात त्या लोकांक हे चुट्टीचो सोरोप दाखयताले। चुट्टीचो सोरोप दाखयताले आनी चुट्टीचो सोरोप कसलो, नोटिशी धाडूंक लायताले, तुमचें घर इल्लीगल आसा मापूंक येता, तुमचें घर मोडटले असले म्हणून नोटिशी धाडटाले। आनी अशें करून न्ही ना मागीर तो ताका मेळोंक गेलो की तूं आमकां सपोर्ट करिना मरे, तुजें आनी घर आमी कित्याक वाचोवचें। पयलीं त्या ऑफिसराक धाडटा तेज्या घरा कडेन आनी मागीर तो मनीस धांवन धांवन तेच्या पांया कडेन येले की आमकां तूं सपोर्टूच करना, आमच्या वांगडा तूं येयत ना, आमकां तूं हेंच करिना अशें म्हणून ताका बेश्टोवपाचें आनी ताका मागीर पुढचो त्या ऑफिसराक सांगपाचें वचनाका म्हणून। सगळ्यांची नाटकां आसा, सगळे आमदार तेच करता, चुट्टीचो सोरोप दाखयता, चुट्टीचो सोरोप दाखयता, झेत मारता। आनी आतां आमचो दाबोलीचो आमदार आहा तेणे चिखलेच्या कोंबलुदात लोकांक प्रत्येक फावटी नोटीस धाडनासलो। ते सोड, म्हाज्या हावजींग बोर्डान ज्या जाग्यार हांव रावता थंयसर ते आतां संतोशी माता देवळा कडेन पळय ते आतां आपले हावजींग बोर्डाची घरां सगळ्यां कडेन अलॉटमेंट लेटर आसा, तरी सुद्दां हेणें हावजींग बोर्डाच्या लोकांक ऑफिसरांक सांगून तांकां नोटीसी धाडली। गव्हर्मेंटान जेंकां अलॉटमेंट लेटर दिला तांकां हो नोटीसी धाडटा, बेश्टयता, कित्याक मतां पडोंक जाय म्हणून। इलेक्शन येयली की हेंच्यो अश्यो गडबडी आसता, तेंचे सरपंच तेंचे गट कोण आसा पळय तेंच्या फाटल्यान फुडल्यान भोंवपी, तेंच्या वांगडा 50 फावटी फोटवान दिश्टी पडपी हेंचेच लोक रस्त्या कुशीक न्हू हायकोर्टान सगळे पळयला आनी ह्या लोकांनी सगळे बांदलेले आसा। हे लोक भितुरली घरां मोडटले पण रस्त्या वयली घरां मोडची ना। हे लोक दुसऱ्याक चुट्टीचो सोरोप दाखयताले। आज हायकोर्टान हेंकां नाक दाखयलो, व्हडलो नाक दाखयलो, हायकोर्टान हेंकां नाक दिलो गेलो। आतां हेंकां कितलो पावर आसा आनी कितले कितें आसा तें पळोवया। तुमी चिखले पळयल्या, मद्दी आतां तेणें ते दाबोली जंक्शनाचेरूच ते सरपंचाचे सगळे फार्मास तेची, जीम तेजे, हॉटेल तेजे, सगळे तेजे आसा। तेका लागून गरीबाची 3 मिटराची घरां तेणें मोडल्या। 7 माळेची बिल्डींग तेणें 2018 ऑर्डर येयल्ली ती तेणें मोरूंक ना, ती मोडपाक ते कलेक्टराकूय कापासतात ना, ते कोंबलुदाताच्या लँडवाल्यांकूय कापासतात ना, वयल्यान ताका जमीन दिता आनी ती जमिनी कोणाची तरी भाटकाराची म्हणटा आनी तेज्या हड्ड्यार मारता। अशें करून जमीन खाल्ले भायल्या लोकांनी। आनी हो सांगतलो आतां दाबोलीचो आमदार की तांकां सगळ्यांक वाचोवपाक जाय, तुमचे मरे सगळ्यांचे चावपाचे दात एक आनी दाखोवपाचे दात एक। तुमी इलेक्शन येयले
की हे तुमचे सगळे नगारे असता मागीर तुम्ही पाड पडले तुमचे तुम्ही काय पळोवंक वचना आता तुमकां हायकोर्टान तुमकां नाक दाखयलो सगळे मोडा म्हणून तुमची चळवळ चल्ल्या तुम्ही सदांच लोकांक त्रास करताले तेणेच दाखयले कशे वाचयता तुम्ही सगळ्यान पयलीं तुमच्या सरपंचांची घरां रस्त्या कुशीक ती दुकानां बार्रां हॉटेलां सगळीं आसात ते मोडा कमला प्रसाद यादव तेजेर न्ही कोणें तरी 2017 केस घातलेली आनी त्या केसीक लागून न्हू तेजी 2018 न्हू हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली की तेजी बिल्डींग डेमोलिशन करची तेजी बिल्डींग वाचोवपाक ह्या आमदारान दाबोलीच्या आमदारान आनी ह्या सरपंचान मिळून न्ही बेश्टेत कोणाक तरी सांगून 3-3 मिटराची गरिबांची घरां आसलेले तांकां नोटीस धाडले आनी तांकांय बी आपल्या वांगडा कोर्टान व्हेली आनी अशें करून न्ही आज गोंयभर जो बडी बसलेली आसा हे कमला प्रसाद यादवाक लागून आनी ह्या दाबोलीच्या आमदाराक लागून लोकांनी हेका विचारप गरज आसा आज तो दाखयता हांव तूं न्हू आपूण बरो अशें म्हणून तो लोकांची घरां लिगल करचें म्हणून सांगता पळय न्हू हें सगळें तेजें नाटक तेका आपल्या लोकांक चोरांक वाचोवपाक जाय म्हणून तो आज गोंयभर जी बडी पडलेली आहा ती हेकाच लागून बडी पडलेली आहा ह्या दाबोलीच्या आमदाराक लागून मिनिस्टराक लागून आनी त्या कमलाक लागून हे पाड पडला ते तेका लागून हेंकां खरें हेंचें खरें म्हणून जाल्यार लोकांनी सांगूंक जाय जी 18 ऑर्डर जाली ते पयलीं डेमोलिशन कर म्हणून तरूच तूं खऱ्याक हेचो म्हणून आमच्या घरां लिगल करपाक आनी हें करपाक तुका कोणें दिला काय म्हणून तूं कोण काय म्हणून विचारा तेका विचारल्या शिवाय रावंक जायना तो आतां झेत मारता तेका हरशीं चुट्टीचो सोरो दाखयताले दिवड दाखयताले हायकोर्टान तांकां नाक दाखयलो बेस्ट नाक दाखयलो आनी मोडा आतां अशें म्हणून सांगलें तेन्ना तेंची पांया कडची जमीन नाच जाली आनी हो आतां झेत मारता लोकांक आपलो सपोर्ट कसो दाखयता फटींग मेलो 1 नंबरचो फटींग हो आमदारूय बी आनी तो UPचो हो बी